घेणार आहे. So immediately after the thing collapsed, it was just a piece of the sajja which collapsed. So immediately we evacuated them in the Sohail Valley Samlya. Then we shifted the immunization station. Immunization is taking place on top. So as a precautionary measure, we have shifted on the other side. That's all. There was no injury to anyone, no harm to anyone. What's your good? आज जे हांगे कॉलेप्स जाल्लें आसा जाल्यार एक पोर्शन सज्जा कॉन्क्रीट सज्जा आशिल्लो तो कॉलेप्स जावन इनफॅक्ट ग्लास पेन्स देखून फुटले आनी त्या कारणाक लागून आतां सगळें एंटायर ओल्ड हातून शिफ्ट केल्लें आहा. इनफॅक्ट एक ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणल्यार जाता कित्याक आमी मागत आशिल्ले की जो हेरिटेज हाजो लेगसी आहा आमचो फादर मिरांदाचो त्या ताणें स्टार्ट केल्लें. आतां एक 155 इयर्स कितें तरी हें जाल्लें आसा फावंडेशन हाजें एनिवर्सरी जाल्लें आहा and त्याच इमिजिएटली देर आफ्टर नाव सी इट इज गोईंग बॅक इन टू हीज प्रिमायसीस तेणी जें केल्लें पळय तातूंत वयता. इनफॅक्ट आमी मागत आशिल्ले की कितें तर यूज जावचो म्हूण जो फादर मिरांदाचें जें आशिल्लें तें स्वप्न दवरिल्लें तें हें लिगसी आनी आज पळय देवानूच थंय धाडलें म्हणल्यार जाता सांगपाक. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल क्रिटिसायज करचें पडटा गव्हर्मेंटाक कित्याक हें हांगा शिफ्ट केल्लें कित्याक थंय पडलें म्हूण तो अर्बन सेंटर जो चलतालो तें कॉलेप्स जाल्लें म्हणून हांगा शिफ्ट केल्लें आनी हें पडपाक लागलें म्हणल्यार मेंटेनन्स तुमी करीत ना. आतां तें 14 lakhs कितें एस्टिमेट जाल्लो सिंगल टेंडर जालें म्हणून आतां कितले तेंप जाला आतां वर्स जावपा आयलें. सिंगल टेंडर जावनूय बी तुमी तें एक्सेप्ट करपाक शकना. 14 lakhs एस्टिमेट हांगा प्रायम मिनिस्टर येता तेन्ना 10 कोटीचं आमकां बील मेळ्ळें आहा ताजेरूय आमी उलयतले हाजे मुखार जे नॅशनल गेम्स जाल्ले आहा तेजे आनी हांगा 14 lakhs हें जायना. 10 crores काम दिलां विदाउट टेंडर. Prime Minister had come during national games, and here you cannot give a single tender for 14 lakhs for a urban health center. Administration is going on. What sort of this thing is going on? Functioning? How is it government functioning? So either immediately repair जावचें आनी सांगपा म्हळ्यार आतां जें शिफ्ट जालां हें परमनंटली थिंगा उरल्या पुरो म्हणून मागता. इट शूड रिमेन देर ओनली. लेट्स फादर मिरांदा's legacy remain there forever. This is our strong demand. कोणा दुखापत किती जाल्ल्या ना कोणा इंजुरीज कांय जावना कोणा हें जावना. किती पडला एक्चुअली एक प्रोजेक्शन आसा विंडोचो सज्जा सो तो एंटायर करोड जाल्लो आनी ते स्टील बील सगळें हें जाल्लें. वयर सज्जा आहा ताजें कॉन्क्रिटाचो पीस ताजेर पडलो आनी त्या इम्पॅक्टाचेर हें सगळें पळय आनी इवन सायडीन सज्जा हेर सज्जा आहा ते पयले जाल्यार तेवूय बी सगळें हें जाल्लें आहा पेडे जाल्ले आहा. ताजेरूय बी कितें पडलें कसलो बारीकसो देखून इम्पॅक्ट जालो इवन वायब्रेशन जालें
तेवूय पडपाक शकता. बिल्डिंगेची इन्स्पेक्शन बी कितें मागता सरकार? इन्स्पेक्शन करपाक जाय तें सांगपाक आमी सांगपा नाका. जेन्ना तुमी शिफ्ट करता हांगा हेजी हेल्थ पळोवन तुमी शिफ्ट करपा जाय आशिल्लें. हेल्थ एसेस करनासतना तुमी शिफ्ट करता आतां परतून दाखोवन दिलं तुमकां मेंटेनन्स जालें मेंटेनन्स एब्सोल्युटली ना.